आम्ही आयज ऑफिस ऑफ द कलेक्टर एंड डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट पणजे हांगासर उपलब्ध आसा दिपेश तशेंच मांद्रेकर हांगासर आसा कुळमणकार संघटनेचे आयज कशें पळयता तुमी? तर गोवा कुळमणकार संघर्ष समिती हांव दिपेश नायक आनी संतोष मांद्रेकर हांगा कलेक्टरा फुडें आयिल्ले पणजे की आतां कांय कंप्लेनी आयल्यात आमचे कडेन की ज्यो कुळाच्यो जमनी आसात पेडण्या भागात त्यो खंय आतां इलिगली कन्वर्ट जावपाक लागल्यात अशें म्हूण ते स्वताचे ते कूळ आहा पळय न्ही ते आतां म्हणटात की ते कांय कन्स्ट्रक्शन जे पळय चल्ल्यात कळ्ळें तुका एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ते जमनीचेर ती इलिगली टोटली इलिगल आसा तशें कितें आहा की पळोवपाक गेल्यार एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे 1964 जमनी ज्यो पळय आसात त्यो फक्त एग्रीकल्चर रोवपाक पिकोवपाक आनी खावपाक आशिल्ल्यो पण आतां मोठ्या प्रमाणात कितें काय म्हणल्यार थंय इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता तर आमी एक ऑलरेडी मेमोरेंडम सबमीट केला आतां कलेक्टराक आनी कलेक्टराक सांगलां की बाबा की ह्यो ज्यो पळय जमनी आसात कळ्ळें तुका ज्यो खास करून आतां कन्वर्ट जातात एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टाच्या अंतर्गत ज्यो आसात त्यो कन्वर्ट जातात आनी थंय मोठ्या प्रमाणात कन्स्ट्रक्शन चालू आसात तें ताबडतोब तुवें कितें काय म्हणल्यार सगळे जे डेप्युटी कलेक्टर आसात STM आसात जे जितले एक्रॉस पेडण्या जे पंचायती आसात जावं मागीर ज्यो बॉडीज आसात ज्यो एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्टा प्रमाणे सांबाळटात BDO तांचे सगळ्यांची एक मिटींग घेवपाची ती बैठक घेवपाची पेडण्या आनीक जो पळय कलेक्टर आसा जो ताजेर एक प्रेशर आसा म्हणटात कळ्ळें तुका ना जाल्यार तो म्हणटा आपूण कन्वर्शन करपाक ना जाल्यार ती रेग्युलरायज करपाक अशें टेनन्सी एक्टाची ज्यो जमनी आसात जे ताणें आतां कन्स्ट्रक्शन थंय केलां ताजेर तें एक रेग्युलरायजेशन करपाचो प्रोसेस ताणें चालू केला तो आमी सांगतात की तो बंद करचो कारण हें आमकां परवडपाचें ना की एग्रीकल्चर टेनन्सी प्रमाणे जें फक्त कुळान खावपाचें आनी रोवपाचें आनी खावपाचें आतां दुसरी गजाल कशी आसा की काही जे पळय कायदे आशिल्ले कळ्ळें कसेल त्याची जमीन राहील त्या जगत त्या अंतर्गत कितें काय म्हणल्यार हांगा कायदो जायना तर आमकां दूख भोगता कारण जे आतां कलमां ताणें हाडल्यात 39A 72B 18B हे सगळे कन्वर्ट करपाची जमनी आनी खास करून एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ज्यो कसयताले लोक ते आतां कन्वर्ट करपाक ते मोबदला दिलो आतां आमी पळयतात की सरकार 2014 साकून गोवा कुळमणकार संघर्श समिती वारंवार आवाज करता की बाबा गव्हर्मेंट जो पळय आसा तो कुळाच्या विरोधान शेतकारांच्या विरोधान गरीब कश्टकरी समाजाच्या विरोधान बहुजन समाजाच्या विरोधान काम करता त्या 2014 जे कुळांक घात करपाचो आनी कुळांक मारपाचो आनी कुळांक सोंपोवपाचो जो कायदो हाडिल्लो पर्रीकार सरकारान तेन्ना तो आमी हाडून पाडिल्लो पूण हालींच आमी पळयतात की आनी एक तो बायपास करून आनी एक कायदो हाडला की रिस्ट्रिक्शन ऑन एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे खंय ज्यो जमनी आसात त्यो रिस्ट्रिक्ट करपाच्यो खंय आनी त्यो तश्योच दवरपाच्यो पूण जालां कितें भितरल्यान जो पळय कायदो आसा तो असो सांगता की कश्यो आमी लाटपाच्यो जमनी टेनन्सी एक्टा प्रमाणे आमी कश्यो लाटपाच्यो तेन्ना आमी मोठो बोवाळ केल्लो पूण तो कायदो तसोच आसा आनी म्हणून आमी म्हणटात की बाबा जे सरकारान ज्यो आतां कायद्याची येवजणी चलयता आनी कुळांक आनी जे पळय जे कोण कश्टकरी गोंयकार आसात नीज गोंयकार तांकां सोंपोवपाचो एक यत्न करतात जशें आमी मळावली सुद्दां पळयलें आनी हांगाय सुद्दां पळयलें खंय आमच्या सरवण कारापुरांत थंय आतां जवळ जवळ 2.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन जी पळय आसा ती कुळांक बायपास करून कितें काय म्हणल्यार ते लोदाक विकल्या प्रश्न पडटा की बाबा जेन्ना टेनन्सी एक्टा प्रमाणे जेन्ना कुळां थंय पिकयतालीं थंय कसयतालीं ती पाकोळ आनी समज नाशणे आनी बाकीचें जे पीक काडटालीं ती स्वता म्हणटा ती कुळां 77 कुळां आहात ती म्हणटात की आमी काजूचें पीक काडटाले सगळें कितें पीक काडटा आसतना कशें कितें तें कन्वर्शन जालें कशें कितें काय म्हणल्यार ते लोदाक जमीन पावली कशें कितें म्हणल्यार भाटकार थंय मुखार सरलो आनी टेनंटाक भायर मारून जमनी विकपाक पावलो थंय कशें कितें अप्रुवल जालें प्रोजेक्ट जालें सगळ्याचे विचार करपाचो प्रश्न आयला आनी सरकाराक हांव गंभीरतायेन दोशी थारयता कित्याक हें जें पळय सगळें प्रकरण चलता तें सगळें सरकाराक धरूनच कारण काल कितें जालें सरकार आपल्या गव्हर्मेंटाचे आमचे CMान तांकां आपयिल्लें CMान आपयिल्लें आनी तांकां विचारिल्लें तुमचे कितें प्रश्न आसा काय म्हणून आनी लास्ट आमकां अशें कळून येता तांच्या संभाशणाचेर की प्रमोद आहा सावंत आहा पळय स्वता कितें काय म्हणल्यार तांकां ब्रोकरेज करपाक म्हणल्यार तांकां सहायता करता ती लाटपाक जमीन तो म्हणटा कितें हेवटेन तेवटेन करी आनी जमीन तुमचें कितें आहा तें तुमी घेयात आनी सायडीन सरात तो प्रोजेक्ट जावपाक जाय लोकांची मागणी आशिल्ली ती बाबा तो स्क्रॅप करात आमकां तें गांवपण राखपाक जाय आमचे कुळमणकार जे पळय आसा ती कसयतात आज समज म्हणून कसयना कित्याक लागून फाल्यां फुडली पिळगी कसयतली पूण जी जमीन जी पळय आसा शेतकाराची जमीन आसा कुळाची जमीन आसा ती कसून खावपाची जमीन आसा ती तशीच उरूं न्ही पण आज ज्या प्रमाणे सरकार आतां वेगळ्या वेगळ्या रुपांनी कायदे हाडून लोकांची शेती भाटां आनी बाकीचें जें पर्यावरण नश्ट करपाक पडलां ताचेर गंभीरतायेन विचार करचो पडटा आनी त्या खातीर आमचे तमाम जे कोण कुळ आसात
जे मुणकार आसात आनी बाकीचे जे पळय लोक आसात आमचे गोंयचे तांकां विनवणी करता जंय जंय अशे प्रोटेस्ट चल्ल्यात थंय तुमी सहभागी करात. कारण सरवण काळापूर हो पळय हो गांव आसा तो मातसो आतां एकाकी असो पडलो दिसता. त्या खातीर म्हाका दिसता अक्रॉस जे 12 तालुके आसात, डिस्ट्रिक्ट आसात आनी 200 गांव आसात तांणी प्रतिनिधित्व जे पळय कोण करतात, जे लोक थंय मुखेले आसात, बारीक बारीक संस्था आसात, तांणी सगळ्यांनी वचून तांकां तेंको दिवपाक जाय आनी मोठ्या प्रमाणान हे जे पळय आंदोलन ते पेटोवपाक जाय. कित्याक सरकार पळयता की बाबा हांगा तांकां तेंको कोणाचो ना, फक्त सरवणचे जे पळय लोक आसात ते तितलेच बसतले. आनी कितें म्हणल्यार हे केन्ना तरी हे आंदोलन जे पळय चल्लां सरवणकारांचें तें तापतलें अशें तांचो अंदाज आसा. आनी ते म्हणटात, इवन सीएम तेच म्हणटा खंय, कितले तुमी दीस बसतले. पूण भारतीय जनता पार्टी सरकाराक हांव एकूच सांगता की जे तरेन दिल्ली जे पळय लोक बसले, जवळ 1.5 वर्स बसले तुमचे शेतकार, कित्याक तुमी काळे कानून हाडिले, 1.5 वर्स बसले आनी तुमकां ते नाक झरोवचे पडले आनी ते कायदे फाटी घालचे पडले. त्या खातीर म्हाका पूर्ण भरोसा आसा की सरवण काळापूरचे जे लोक आसात आनी सबंद गोंयची जी पळय जनता आसा ती सोडपाची ना. जो पर्यंत हो लोधाचो प्रोजेक्ट जो पळय आसा 6.25 लाख स्क्वेअर मिटर, 1,700 प्लॉटां आनी जवळ 300 विला येतात आनी स्वताची एक थंय प्रायवेट बीच येता आनी कितें अशें येता आनी असो घाट एक रचला. ते सगळे कुळाच्यो जमण्यो आनी दोंगर आनी बाकीची जी आमची सोबीतकाय आसा, जी आमची शितळकाय आसा गोंयची, ती नश्ट करपाक लोक तुमकां दिवपाचे ना. तुमी कितेंय करात तुमी, कळ्ळें तुका, तुमी खंयचोय दबाव हाडात, आमच्या एक्टिविस्टांक हाडून तुमी कितेंय करात, पुलीस स्टेशनार हाडात, विचारपूस करात, मार बडयात, पुलिसेक घालात, कळ्ळें तुका. पूण आमी आमच्यो जमणी ज्यो पळय आसात, आमचे खास पर्यावरणाक ज्यो सांबाळपी जमणी आसात, एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे वेगळी ज्यो रुपांनी वेगळ्यो जमणी आसात, जावं त्या आलवारां, जावं त्यो कोळमुणकारांच्यो, जावं मागीर ती कुमेरी, जावं मागीर खाजना, जावं मागीर आमचे आगर, जावं म्हणून ज्यो जमणी आसात पळय न्ही, आमी खंयच्या परिस्थितीन त्यो कन्वर्ट करपाक दिवपाचे ना. आमच्या जिवाक लास्ट प्राण आसा तो पर्यंत आमी लडटले आनी आमी लोकांक दाखोवन दितले की बाबा आमी सक्षम आसात आमची गोंयची जमणी सांबाळपाक लागून. त्या खातीर ह्यो ज्यो पळय जमणी आसात एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ज्यो 1964 कायदो पास जाल्लो, कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्या जाग्यार, त्या प्रमाणे हो सरकारान कायदो करपाक जाय आनी आमची शेती शेतवाटां आहा ती सांबाळपाक जाय. मनाकर एक दोन शॉट सांगता कितें तेजे. आतांच म्हज्या गोवा मुखार संघर्श समितीच्या पॉवर डिबेशान की एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट पेडण्याक आमी आतां डेप्युटी कलेक्टराक पणजेन एक मेमोरंडम सबमीट केला आनी ते मेमोरंडम सबमीट करतना आमी मेमोरंडम म्हटलेलें आसा की पेडण्या तालुक्यात जितके एग्रीकल्चर टेनन्सी जे लँड आसात पळय ते कन्वर्ट करता. आतां कन्वर्ट कोण करता तर डेप्युटी कलेक्टर करता. आतां हे जमिनी कन्वर्ट करूंक कांय जाण मेवनात, पण तो सगळो कायदो धाब्यार बसयता आपणाक जाय तशें आनी तो जमीन दुसऱ्याक दिता. हो नैतीक अधिकार ह्या डेप्युटी कलेक्टराक पेडण्याक कोणाच्या दिले. अशें जर आख्या पेडण्या तालुक्याचे जमिनी कन्वर्ट जाले, सध्या पेडण्या तालुक्यात 13 लाखाच्या वयर जमिनी कन्वर्ट तातूंत मांद्रे, मोरजे, हरमळ, तोपण्या, आगरवाडा ही सगळी जागा येतात. हे सध्या पेडण्या तालुक्यातले लोक हे कन्वर्ट जावचे न्ही म्हणून ऑलरेडी ते सगळ्या आमदारांक सांगता की तुम्ही हे करू नका आणि लोक एकाच ती येतात. अशा कंडिशनाचेर जो डेप्युटी कलेक्टर पेडण्याचो एक एक्झाम्पल म्हणून अमेरे पोरसकाड्या 16 बार सब डिव्हिजन 5 ही 1000 स्क्वेअर मिटर जागा असली अमेरे पोरसकाड्या. 1,000 500 100 स्क्वेअर मिटर करून त्यांनी 1000 जागा एका अंकिता बार अँड रेस्टो नावाच्या मनशाच्या एका ओनराचेर केली. अंकिता बार अँड रेस्टो नावाच्या ओनराचेर केली. ओनरान ऑब्जेक्शन घेतलें तरी हो डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा की तुजी ना तुका जायना आनी अशा पद्दतीचे सगळे जागा तो कन्वर्ट करीत चल्ला. म्हजी सरकाराक रिक्वेस्ट आसा अशें जमीन जर आमच्या पेडण्याच्या टेनन्सी घ्यायचे कोणाक बाबा आमकां करपाक कोणाक दवरल्या टेनन्सीक दवरल्यात ह्या डेप्युटी कलेक्टराक ताबडतोब दिसलो हलयात, ताबडतोब त्याची बदली करात. पूण सरकारूच तांकां इन्स्ट्रक्शन आसतलें, विदाउट सरकारचें इन्स्ट्रक्शन आसल्या शिवाय ते करता. सरकाराक हे इन्स्ट्रक्शन दिवपाक अधिकार कोणी दिलो आमच्या जमिनी? कोणय सरकार तो कोणय असो, खंयचोय मिनिस्टर असो, कोण ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर असो, हो त्या डेप्युटी कलेक्टराक अधिकार कोणी दिलो तो बेकायदेशीर करता इन्स्ट्रक्शन. हे त्याचे इन्स्ट्रक्शन बेकायदेशीर आणि त्या बेकायदेशीरच्या डेप्युटी कलेक्टर बेकायदेशीर काम करता. म्हणून सरकारान जर बेकायदेशीर ऑर्डर दिली, इन्स्ट्रक्शन दिले आसा जाल्यार त्या डेप्युटी कलेक्टराक पयलीं उकला थंयसरल्यान पेडण्याच्यान ताबडतोब खंय दुसरो हाडा आणि हे जमीन जे कन्वर्ट जाता पळय ते बंद करचे अशी आमी मागणी करता. आयज कितें सांगलें तुमकां? आणि आम्ही दिला आमकां मेळना कारण त्यांची मिटींग चालू आसा. सगळे पोलीस येयल्यात कलेक्टराकडे आणि त्यांची मिटींग चालू आसा त्यामुळे ते आमच्याकडे मेळना. आम्ही बाहेर मेमोरंडम फक्त एंट्रीक दिला आणि बाहेर चालल्यात. आता प्रश्न असो आसा हो एक विषय झालो पेडण्याचो. दुसरो आम्ही
सवर्ण कारपूरचो पळयता आतांच 2 दिसां पयलीं ते सगळे जे स्ट्रायकार बसल्यात ते सगळे लोक वचान मुख्यमंत्र्याच्या सांगण्याप्रमाणे मुख्यमंत्र्याच्या घरा वचान मेवळे काल न्हू काल तर मुख्यमंत्री म्हणटा खंय तुम्ही टॅनंट जर आसा जाल्यार सगळे पेपर व्हरून मामलेदारान सबमीट करा एका वटेन आनी दुसरे वटेन कळ्ळें? सीएम सांगता तांकां सगळ्यांक ते सीएमांक सांगान गेले लोडाचो प्रोजेक्ट आसा पळय तो ताबडतोब बंद कर कारण ते जमिनी आमचे आमी थंय शेतां हे काजी लायले रुपये लायले सगळे लायले आनी तो सगळे ते उलट 114 फॉर्माचेर मेन्शन जाला 77 लोक अशें आसतना हे सीएमांक मेळोंक वयतात सगळ्या आंदोलन लोक ताका सांगतात सीएम ते पयलीं तर सीएम तांकां आपलो सजेशन न दिता की बाबा आपूण कितें करतलो प्रोजेक्ट तूं बंद करता काय करिना हे न सांगता तो तांकां सांगता तुमी टॅनंट जाल्यार तुमी सगळे पेपर व्हरून मामलेदाराक सबमीट करा मागीर फुडलें पळोवया खंय अरे मागीर केन्ना पळयतलो तूं मागीर तो केन्ना तुका टॅनंट म्हणून आमी थंय आसा हे दिसता तुका तुजे लोक सांगूंक येयला गोंयची जनता सांगता दिसली ते लोक सांगतात की ते बंद कर म्हणून तूं बंद न करता सांगता तूं आतां म्हजो प्रश्न आसा म्हजो प्रश्न असो आसा गेल्या 1.5 वर्सां पयलीं हायकोर्टान एक ऑर्डर दिल्या कितें सांगता ऑर्डर 6 म्हयने भितर काडा म्हणून 6 म्हयन्या भितर टॅनंटाक तुम्ही ताबडतोब तो भाडकार 114 फॉर्माचे लागून ताका भाडकार म्हणून डिक्लेअर करा 1.5 वर्साचो कायदो ह्यो सरकार भारतीय जनता पक्षाचो आजय इम्प्लिमेंट करिना आणि हे खंयचे वेगळे वेगळे क्लॉज हाडटा आणि कितें करता हेचे म्हणून कायदे हाडटा हे सतावपाचो धंदो आमकां करता आमची रिक्वेस्ट आसा त्यांनी स्पेशल मॅजिस्ट्रेट थंय दवरा म्हणून सांगलो पळय तो ताबडतोब तेची नियुक्ती करची आणि आमकां कोणाक न्याय दिवचो फाटल्या एका मुख्यमंत्र्यानूच सांगलेलें मरे टॅनंटाक पयलीं हे जाल्या शिवाय तांकां सांगताय तो खूप सांगता मुख्यमंत्री सांगता खूप पण त्यांनी ते करपाक जाय अशें आमकां दिसता ते सांगता तो हे करिना ना तो ना ना कितें आलो आतां पळय कारापूरची जी जमीन आसा पळय न्ही चडशी एसटी समाजाची आहा आनी एसटी समाजाचे काही प्रतिनिधी आसात स्पीकर आसा गोविंद गावडे आसा मागीर गणेश गांवकर आसा आनी 4-5 तांचे एसटी समाजाचे जे कोण आसात एमएलए आसात पूण एकलोय कित्याक म्हळ्यार थंय वचून तांकां आश्वासन दिना की बाबा रे तुमची एसटीची जमीन जी आसा ती म्हजी कित्याक तुमी आपले भावूच न्ही लास्टाक पूण कोणी आश्वासन दिना की बाबा शेड्यूल ट्रायबाची जी जमीन आसा ती खंयच्या हाज्या कायद्याच्या अंतर्गत शेड्यूल 5 जे पळय आसा ताच्या अंतर्गत ते कोणाक विकपाक मेळना ट्रान्सफर करपाक मेळना ते म्हळ्यार ते 5 शेड्यूल जे पळय आसा ते प्रोटेक्शन दिता पूण हे जे पळय प्रोटेक्शन दिवपी आहा पळय एसटी समाजाचे जे कोण प्रतिनिधी आसा एमएलए आहात ते अजिबात कित्याक म्हळ्यार थंय वचना मरे